हे एग्जामिनेशन सिस्टम समान तूं खाली आमकां आमची मेमरी पावर मात्र टेस्ट करतात शिवाय एक तूं वाच आनी तांचो सगळो संवसार रामपण म्हणून हसता पूण त्या मनशाक नमस्कार करीचे अरे बाबा पेट्ट करचे इंट्रस्ट आसली उक्त्यान उलोवंक तयार मार खावंक तयार कोणी दिता जाल्यार कोणी दितलो कोणी ना कित्याक काडल्या तर तो शटअप म्हणालो ताणें शटअप म्हणाय जाल्यार म्हज्या तोंडांतल्यान बास्टर्ड म्हण आयलेंच बास्टर्ड म्हळ्यार वॉट म्हणालो बास्टर्ड म्हळ्यार परतो दुसऱ्याच्या कश्टान तुमी संतोष पळय आता ती लव स्टोरी पयलींची फ्लॅशबॅक उरता हाजी कसो आहे रे बाब स्वस्त म्हणून जाय ना बरो आसाय बरो असल्यावर करचें तितलें जालें अरे बाबाची काणी आयकोंक आमकां इल्लेशें इंट्रस्ट आसाक तसा जावं देव बरें करूं हय तेंच जावंक मनीस मस्तात आमच्या भोवारी नावाडी केयात तातूंत तुमी म्हाका विसलां म्हणल्यार म्हणटाना म्हाका एक अभिमान देव बरें करूं सुरू करतना एक एरेक बाब म्हळ्यार शोशणा विरोध झुजलो वय आनी आपल्या स्वताच्या अस्मितायेच्या गोंदळान पडुल्लो वय ह्या घुसपट गोंदळांत उदेल्लो एक झुजारी आपल्या अस्मिताय आपणाची अस्मिताय कितें म्हणून सदना करतना आनी शोशणा विरोध झुजिल्लो एरेक बाब म्हणून आमी जाणा आमकां वता ताच्या भायर कितें म्हण गुर्तू ना जिविताची 18 वर्सां ती तरणाटपणाची शोशणा विरोध झुजच्याकच अर्पिल्ले बँकांत आसलो कामाक पूण त्या नांवाक मात्र खंय पळय म्हाका उलो येता कामागार कश्टातात आनी पयल्यान पयलें क्रिस्तांव संस्थांनी इगर्जेच्या संस्थांनी कश्टांतल्या कामागारां खातीर हांवें म्हजें जिवीत अर्पिल्लें पूण हांव जल्मले परिसरूय तशेंच आसलें जेप्पू आतां जेप्पू ना आतां मनीस सक्कट बदलल्यात थंय पुरा कन्वर्ट तर जाल्ल्यांक आडून घाल्लें म्हजो बापूय म्हजी आवय ऑर्फनेजींतच वड जाल्लीं मागीर आवय बापूय म्हणटा एक सवाल रे बाब तुजी मलगडी बंट मुळाचें म्हणून आयकलां वय म्हळ्यार म्हजो बापूय 8 वर्सांचो आसतना ताची आवय ताका खाण्यान आयिल्ली ऑर्फनेजीक तुजी व्हडली माय वय त्या वेळार ताचें नांव ताणें दाखल केल्लें नारायण पुंजा म्हणून तें पुंज जालें पणजी जालें आनी कालेपुरा तांकां म्हळ्यार इटालियन पाद्री तांकां तें पुरा कॅर ना दुबळ्यांची नांवां खंय पंजे बित्तील म्हूण आयकल्लें बरें जाता पंजे बित्तील म्हणलो एक जागो आसलो म्हणल्यार बरें जाता वचना ना पंजे बित्तील अंत आसली जावंक पुरो म्हणल्या खातीर पंजे म्हण बरयलां जावंक पुरो म्हणून म्हळ्यार बूक वाचतना म्हाका हांवें एक खंय म्हाका झळकालें आमच्या रॉनी अरुणान बूक बरयतना इल्ली सदना केल्ली
ताच्या सुद्दां प्रकार म्हणजे म्हजो बाब हंपनकट्टा मदें एक जागो त्या जाग्यार जल्मलो अशें ताचें सोदना. मागीर चड त्या गुंड्यान आमी वचून पूण नारायण पुंजा म्हण ताचें नांव आहलें. देखून तो बंट म्हणून आमी लेखचे. म्हजी आवय पुजारती. तिचें पयलेचें नांव गुर्तूना आमकां, पूण पुजारती म्हणल्यार खात्री आसा. बेर्नाडेट बाय, मागीर तिचें नांव बेर्नाडेट म्हूण दिलें. वय तिका बेर्नाडेटा म्हूण दिलें, हाका प्रॉस्पेरो म्हूण दिलें. मागीर तें ओझेरियो कशें आयलें तें ताचेर दुबाव आसा. पूण एक सवाल बाब, आतां तुजी व्हडली माय ती तुंगी म्हूण आसली म्हूण धाकले सांगतात. वय. आनी तिचो 2 वर्सांचो पूत नारायण पुंजा ती काण घेवन आसरो सोदून आयिल्ली. तिणें घर सोडून येवंक कांय कारण आसलें काय जाणाय कितें? कांय ना, गुर्तूना. घरांत कोलो गोंदळ आसलो. कित्याक म्हळ्यार हांव चिंत्ता त्या वेळार बंट समुदाय म्हळ्यार जैनांच्या घरा आसले, जैनांचे राखोळ करनासले म्हणलें चरित्र सांगता. आनी त्या वेळार ते इल्लेशे समाजांत इल्लेशे गटत आसले म्हण दिसता. पूण तुजी व्हडली माई आनी मातृप्रधान सिस्टमांत आवयक या आजयेक या बायल मनशांक चड महत्वाचो वेळ तो. त्या वेळार ती एकल्या पुताक काण घेवन आसरो सोदून हांगा जप्पू कशी पावली म्हणलें सवाल. ताका त्या विशयान कांय विवर ना. विवर ना. पूण आयिल्लें तसोच येवन मागीर कन्वर्ट जाली, नांवां बदल्ली. तिका बेर्नाडेटा म्हूण दिलें आनी म्हज्या बापायक प्रॉस्पेरो म्हणून नांव दिलें. ओझेरियो म्हणून बापायक आल्कोन्स दिलें. त्या वेळार कशें म्हळ्यार कोण पळय पोदोवन रावता ताचें आल्कोन्स भुरग्याक दिताले. तो पोदोवन कोण इटालियन रावलो आसतलो. तें रोजारियोगी म्हणलें सवाल आसा वस्तून म्हळ्यार. पूण आमी ओझारियो म्हूण लेखचें कित्याक म्हळ्यार बापूय 8वी म्हणसर शिकला, तशें इंग्लीश बरोवंक शकतालो. तो ओसेरियो म्हूण बरयतालो, OSERIO. मागीर तें हांवें ओझेरियो केलें. ओसेरियो खंय आयकूंक समज जायना, समज देखून ओझारियो केलें. त्या दुवळेकाच्या काळार तुजो बाब 8वी शिकला म्हळ्यार ताका. वय, तो म्हळ्यार ऑर्फनेजींत रावल्लो. थंय तेंच एक 8वी म्हणसर शिकयताले. ताच्या उपरांत वर्कशॉपाक कामाक घालताले. तशें 8वी शिकून मागीर आनी म्हजो बापूय शिकपाचें न्ही चड बुदवंत. कित्याक म्हळ्यार त्या व्हडल्या वर्कशॉपान त्या वेळार म्हाका दिसता 250-300 कामागार आसले. त्या मदें तो आनी ग्रेशियन इंजिनियर म्हूण आसलो. तो म्हज्या बैलेचो बाप्पू आखय सगो आखयचे काल म्हणटात माम. ते दोगी मेळून तांणी मस्त कामां केल्यात कारबारांक. व्हडल्या इंजिनियरा वरवीं तो इंजिनियर, क्वॉलिफायड इंजिनियर. वो इंजिनियर न्ही, पूण तांणी दोगांनी मेळून मस्त इंजिनियरिंगा जापा केल्यात थंय. आनी बुवारीच्या फॅक्ट्रींत नळ्या कातची करचें काम, फावंडेशन घालचें काम, ताका पुरो म्हजो बापूय येतलो. आमकां एक बाटली उदक मेळ्ळा तुगे? ना, बाटले दिया. दिसा ते भितर.
त्या वेळार उरलाल आनी त्या वाठारांत गाण्याचें काम चलतालें. कोबू गाण्याक घालून गोड करताले. म्हजो बापूय हरिपटी त्या मिशीन रिपेरीक वतालो. समटना आनी ताका मिशीन शॉपाचो चार्जमॅन केल्लो. तातूंत कळटा तो बुदवंत मनीस, अशें न्ही की साद्या कामागारा बरी न्ही. म्हणजे हांव हे शिकूना. ती आश्राक आयली, तिका जावंक 2 भाव 1 भयण. ती बरो आश्रांतूच व्हड जाली. आदी कशें आसलें म्हळ्यार चेडवां प्रायाक आयल्या उपरांत, चेडके प्रायाक आयल्या उपरांत ह्या आश्रांतावन ह्या आश्र्याक संबंद जोडयतले. हय. सो त्या संबंदांत म्हजी आवय म्हज्या बापाय कडेन काजार जावन मागीर तांचे क्रम कशें आहलें म्हळ्यार तांकां रावंक एक वेवस्था करून दिताले कंपाउंडा भितरच. जेपू कंपाउंड. त्या कंपाउंडाक 4 गेटी आहल्यो. बेश्टें कंपाउंड म्हणना हांव. गेट्टो म्हणटा हांव. गेट्टो. इट वॉज अ गेट्टो. आनी तांणी रवाजे आहले, व्हड जायजे आहले. देखून आमकां दुसरो संवसार गुत्तूना. एक बेजाऱ्याची गजाल आतां हांवें त्या विशयान हांव खंत उलयतां, शीण उलयतां. आमकां क्रिस्तांव केलो वय आनी क्रिस्तांवाची भास कोंकणी म्हळें. पूण कोंकणी भास आमकां शिकोवचें एक प्रयत्न करूं फादरींनी. ते देवळी सेमिनरी आहली आनी हप्त्याक ते दोतोर शिकूंक येताले लोकां मदें. पूण एका हप्त्यान जाल्यार कोंकणी शिकय आमकां म्हणलें प्रयत्न तांणी करूं ना. देखून आमी कोंकणी आमकां कशें आयकलें पळय, समजलें पळय तशें तुळू भाशेच्या एक्सेंटांत आमी कोंकणी उलयताले. त्याच वातावरणांत आमी व्हड जाले. कित्याक म्हळ्यार भायलो संवसार आमकां संपर्क ना. आतां तूं एक आतां चिंतयान तें आतां कन्वर्ट तर जाताना तुमच्या आदल्या म्हळ्यार तुज्या मलगड्यांक तूं जल्माच्या नंतर क्रिस्तांव जावन म्हळ्यार त्याच्यान तूं जल्माक लाय जाल्यार तुज्या मलगड्यांक, तुज्या व्हडले मांयक जावं दी, तुज्या बापायक जावं दी, आदल्या तांच्या कुटुंबागारांचो केदाळे संपर्क जाल्लोच ना. खंयचोय संपर्क दवरूंकच ना. ना दवरूं ना. म्हळ्यार दवरूं नज म्हण कांय हांच्या म्हळ्यार असलें कोण ना. कित्याक म्हळ्यार तो संबंदच ना. आमकां गोत्तूय ना कोण आसात म्हज्या आवयच्या कुटुंबाची, ह्या बापायच्या कुटुंबाची कोण आसात म्हणून आमकां कळयती ना. तूं बुद्धी प्रकाशा पावल्या उपरांत कांय प्रयत्न केले न्ही तूं? हांवें करूं ना. कित्याक म्हणून म्हजी मत दुसऱ्या संगतीन गेली आनी तूं वचूं ना. मागीर बूक बरयतना मात रिलेशन सोदचें पडलें. पूण हांव सोदूंक वचूं ना. रोवन हेरून हांवें तें काम केलें. पूण मूळ जावन तर तुमकां आयडेंटिटी क्रायसिसाचे समस्या मस्त आसले. मस्त आसले. कित्याक म्हळ्यार आमी कोण, खंय तावन आयले, हीं सवालां मागीर बुद्धी प्रकाशाक येताना पुरा उपजाली. आनी हाका जापी सोदूंक कोणा वरवीं जालें ना. हांवें व्हड प्रयत्न करूं ना. देखून तशें उरलें तें. पूण म्हाका एक सवाल रे बाब, आतां तुमकां विंगड जाग्यांतावन विंगड समुदायांतावन आयिल्ल्यांक नाना कारणां आसूंक आयिल्ल्यांक आसरो दिलो या क्रिस्तांव केलें. पूण एक संगत म्हळ्यार तालेंतांची संगत या कला साहित्याची संगत आमी पळोवंक गेल्यार पळयाल शहरांत
जप्पू कंपाऊंड तूं आतां जे कंपाऊंड म्हणटाय हांव कंपाऊंड म्हणून तितलें कुशी व्हरना त्या जप्पूच्या त्या परिसरांत हांव उपजाल्लें तितलें साहित्य कला संगीत या देणी दुसरें खंय येवना ताका म्हळ्यार मूळ कारण कितें आसूं बरो पाद्रींचो या कन्वर्टर केल्ल्याचो कांय सहकार सपोर्ट आसलो पाद्रींचो प्रभाव म्हळ्यार तेदोळा इटालियन पाद्री आहले म्हाका उडास आहा जप्पूचे बँड 40-50 बँड त्या काळाचे आमी पळयनातले इन्स्ट्रुमेंट्स आहले तांचे वजंत्रां आहली सद्दां सांजेर इस्कॉल जाल्या उपरांत तांणी अभ्यास करतना हांवें वचून पळोवचें आहलें आनी फादर पाझी म्हणून एकलो आहलो मागीर ब्रदर सॅमसन म्हणून ताका एक एसिस्टंट आहा ब्रदर सॅमसन आमचोच हांगाचोच पूण फादर पाझी ताणें बोबाडटना तुजें कलेम बँड रावनातलें ताच्या मुखार ताका राग येयलो जाल्यार तो बोबाडटालो आनी बँडाच्या आवाजा वयर ताचो आवाज आयकतालो सो ताणें शिकयलें शिस्त म्हजो बाब मात बँडान नातलो म्हजो भोवजी आहलो बरो शिलोणा मारतलो म्हूण आयकलां पळय ताका एक सिलोनेमारची संवय आहली अशें काम करतना सिलोनेमारूच आसतालो आनी तो आनी दोग जाण ताचे सांगाती आयतारा 5 वरांच्या मिसाक ते कॉयर करताले तेगूच जाण म्हजो बाब सोप्रानो आनी बेजमॅम बेज आनी दिएगो हें आहा पळय कोण आमचें सिंगर जिना ना सिंगर असो आज असो बापय आयवी सो आप गे बी न्ही आजो हे पणसो घे म्हणून सो तो टेनर सिंग करतालो आनी बरो सोबीत टेनर बेज मॅम बेज सिंग करतालो बँडान तो सॅक्स खेळटालो तशें तेग मेळून आयताराचे मीस तांणी सांबाळचे आहले कॉयरान तेगाचेच कॉयर तशें बाब संगीतांत आसलो पूण आमकां प्रेरण जप्पूचें बँड आमी क्रिस्मसाक राखताले मीस जाल्या उपरांत भायर बँड खेळटाले मागीर बँड कशें म्हळ्यार वर्कशॉपाक कनेक्टेड ते म्हळ्यार धाकट्यांच्या आकापुरा कार्यांक पुरा हे बँड तांकां परवडनातलें पूण व्हडांच्या मरणाक कार्याक ह्या बँडाक आपोवन येताले त्या वेळार वर्कशॉप तांकां रजाय दिता आनी इल्लो सांबाळी दिता अशें एकला नायवस दिता तशें सांबाळटाले बँड त्या उपरांत हे इटालियन पाद्री गेले हांगाचे पाद्री आयले वर्कशॉप जेजुईटा तावन दिएसेसीक ट्रान्सफर जाता मागीर बँडाक उक्तेली गत ना फादर आल्बुकर्क एकलो आसलो पूण ताणें सड्ड केलें म्हळ्यार थंय आसली वजंत्रां फुंक्याचो म्हणल्यार बरी विकून वांटून निर्नाम जालो तो बँड नातले तले बँड आतांय ना हाचेर इन्स्ट्रुमेंटाचेर तुज्या वजंत्राचेर चार्ट घालून नोटेशन्स पळोवन खेळटाले ते बरी शिस्तेचें बँड आसलें सो आमकां संगीताची उर्बा येतावन आयली बँडा तावन ह्या इटालियन पाद्री तावन
हांगा आसल्या बरीच बेजल मिशनान बलमट्टा हांगाच्यांक कन्वर्ट तर करन थंय संगीत तांकां शिकोवचें प्रयत्न केलें आनी ते शिकले. आजुनूय प्रोटेस्टंट्स संगीतांत हुशार आसात. आतां तांकां इसारतली गत ना. म्हाका त्या प्रोटेस्टंटाची बिरमोती दिसता. हांवें मस्तपणी सांगलां म्हाका तांचे वडील म्हज्या संपर्कार आसतना म्हळें तुमच्या लोकां मदें आमी उलयचे. कित्याक म्हळ्यार ते आतां कितें करतात, कातोलीक कितें करतात पळय तेंच फॉलो करचे रात. तेच वाट्यार आसात. तेच वाट्यारात. तांच्या मदें निजान रोस ना, पूण आतां रोस सुरू केला. कित्याक म्हळ्यार कातोलीक रोस करतात म्हणून ते रोस करतात. पूण संगीतांत आजुनूय तांचें एक बोड आसा. तें संगीत आमच्यांनी चड शिकल्यात. डेंझल कारकाडा म्हणून एक संगीत मेस्त्री आहलो, बरो क्वॉलिफायड मनीस. तशें जायते जण ताच्या बोवारी आतां जाल्यार वर्साक एक कार्य दितात. त्या वेळार हांवें येचें मन करून वेळ काडून वयचें. कित्याक म्हळ्यार आमकां मस्त शिकूंक मेळटा. पूण आमचे मनीस थंयच उरले संगीतांत. पूण जेपून कितें जालें म्हळ्यार जेपून नमन्या नमन्याचे मनीस येवन जमले. त्या मेळ्ळेंत ताळे बसूनचे, ताळे घालच्यान म्हळ्यार वॉयसीस सिंग करच्यांत जेप प्रधान आसली. स्पर्धांनी ह्या डॉन बॉस्कोच्या स्पर्धांनी जेप्पू म्हूण अनावंस जावन येवन रावतना लोक किंकराट मारतालो तांकां लज करूंक. पूण एक फावटी तांणी तोंडूक तें गेल्या उपरांत तांचे किंकराट पुरो बंद. कित्याक म्हळ्यार म्हातारी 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 पुरा येवन तितलें हाय सिंग करतालीं. दुसऱ्या कोणा वरी तें जायना. आनी देखून जेप्पू केदाळय जेप्पू स्पर्धांत पयलें स्थान जोडटाले. त्या उपरांत त्याच प्रभावान कोण ना. म्हाका वॉलेन्शिया पडटा. वॉलेन्शियांत अपोलिनारीस आनी हांव सांगाता मेळून तरबेती दिवन सदांच जेप्पूक एक टक्कर म्हणल्यार बरें आहलें आमी. तेणें पुत्तूर वो डेनिस मेस्त्री. वॉलेन्सिया मागीर जालें न्ही रे बाब, तुका पहिल्यांदा वॉलेन्सिया तुगे वय तुज्या भुरगेपणांतल्यान तुका वॉलेन्सिया. वय वॉलेन्शिया म्हळ्यार कशें हांव जल्मलो भितर हांगा जेप्पू कंपाउंडा भितर. पूण जल्मून म्हाका दिसता एका वर्सा भितर बाबान वो जागो खणेलो. आतां आसता जागो. आतां आसता जागो काणयलो म्हळ्यार ताका वर्कशॉपांतूच ऑफर आयलें कोणा पळय जागो जाय घेया. मागीर कंता कंतार आमी ते पटी वसूल करता म्हणून तशें बाबान जागो खणयलो, घर बांदलें. आनी कश्ट मनीस म्हजो बाब. काम सोडून येवन ताणें मातयेंत इटे करचे आहले, दोरो बांदूंक, उंदत बांदूंक आनी पळय तशें हें घर जालें आमचें आतां आसचें घर. तुका ल्हानपणांतल्यान संगीतात ओड आसली ते आयकूंक मेळटा. वय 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 एक गजाल हांव आयकता. एक कोणगी एकली प्रायाची व्हडली माई तुका भुंयसणें दितली आनी तूं गायतलोय. वय वय ती तुवें हरे फावटी गायतना तुका इनाम जावन भुंयसणें दितली. वय ती कसली गजाल सांग पळय बाब. वय ती पावलाबाई म्हणून आमच्या घरा लागीं आमच्या बरीच कन्वर्ट तर दुबळी कितें म्हणसो दुबळी म्हळ्यार तिचो घोव मागीर बेतखाण्यान वचून मागतालो. नांव व्हडलें दिल्लें मार्शल हॉलिगीन मार्शल पळय. इका गायन म्हळ्यार बारी. आनी
कॉयर घेतना ती ऑल्टो गायताली. आतां जाल्यार तिची धूव ऑल्टो गायता, सुबीत ऑल्टो गायता. अभ्यास गिभ्यास कांय ना. तशें पावलाबाईक संगीत म्हळ्यार बारी. आतां तिका मन कडगर जाल्यार हांवें गायनच करीची. ती एक ल्हान आंगड बसली तिच्या इतल्या भितरच. हांवें वेचें आनी पात म्हणचें. तिणें मूठ काडून सडे दिवचे. तें मुख जाल्या उपरांत परतून वेचें. तली गजाल आसली. आमकां म्हळ्यार तली दुबळी काय आसली. म्हाका आजून उड आसा. जोझफ हली म्हणून एक ट्रम्पेट प्लेयर आसलो. तो म्हाका दिसता तेन्ना नॉर्थ इस्टांतल्यान आयिल्लो, हांगा ऑर्फनेजीक आयिल्लो. तो सोबीत ट्रम्पेट खेळटालो. त्या काळाच्या ट्रम्पेट प्लेयरा पैकी जोझफ हली नांवाडीक. तोय तसो, ताका भुरगीं नात, ताका काजारी जावन आसले पाप. ताणें म्हाका पळयले तक्षण बोल्साक हात घालून देडकी दिवची. आनी हांव ते देडके खातीर उड्डातालो. तली दुबळी काय आसली घरांत. म्हजी व्हडली भयण इवलीन म्हणून सरली ती. भयण म्हणटा म्हाका उडास आयलो. दाखलो म्हळ्यार बुकांतलो दाखलो सांगता तुज्या जिणे चरित्राचो. एरिक बाबाक बाप आई थंय विशेष मोग आसलो. आवय वयतीन तितली ओडणी नासली. ह्या आवयच्या जाग्यार ती येवली बाय म्हणली भयण आसली म्हणून सांगता. हय, कांय ताका कांय निर्दिश्ट कारण मनीस म्हज्या बरी. सट्ट करून राग येतालो तिका. एक दिसा अजून उड आसा म्हाका. एक बॅट काडून म्हाका मारूंक आयिल्ली. तें वचूना म्हज्या मती तो. कितलो प्रयास आसता सोडून ल्हान कांय तिसरेन चवथेन आसता. पूण बाब तसो न्ही. बाब समाधानी मनीस. आनी ताचे इतलेंच केलें म्हळ्यार तो काम सोडून येतालो, इल्लेशें इतल्याचें काम करतालो आनी मागीर राखणा खाण्यान वचतालो. अशें वाचतालो मस्त तो. आनी मागीर आमचें काम आहलें ताचे नक्षो सफाई करूंक, पिके कॅस काडूंक आनी पुरा. पळय तशें बापाय कडेन एक बरो संबंद. आवयचो जागो म्हज्या व्हडल्या भयण घेतलो. आमकां रातचे केदोळे पेज येता आमकां. पेज वाण दिवंक ती. आमी तिचे निमाणी उस्तीत आमसर आमी रावचें. आनी सकाळांक ते समान रितीन वांटून दितले वय. तिकाय संगीत म्हळ्यार बारी. म्युजीक आयकल्यार नाचचेंच तशें आसलें. इवलीन म्हणून. तशें धाकटो आसतना आनी एक जालें म्हळ्यार ती जेपू मैदानार, इगर्जेच्या मैदानार स्पोर्ट्स जाताना बँड आसतालें. बँड आयकलें म्हणटा हांव धांवतालो उडोवन वचून नाचतालो एकलोच. तली एक संगीता थंय ओड आली म्हाका. एकलोच. म्हाका कोणें सांगिचें म्हणिना, लोटून घालिचें म्हणिना, वण घालिचें म्हणिना. संगीत आयकल्या तक्षण पिसोचो. तें तालेंत भितरले भितर पयलें आनी आसलें. वय आसलें. आसल्यार मात जाता तें. नासल्यार अशें शिकून जावची गजाल न्ही ती. आनी एक दोन गडीत म्हाका उडास येता एरिक बाब. एक म्हळ्यार तो सांगचो उद्देश कितें म्हळ्यार एरिक बाब ह्या भुरगो एरिक मस्त मुग्ध आसलो, इनोसेंट. मागीर ताचें ट्रान्सफॉर्मेशन जालें. एक झुजारी जावन म्हळ्यार बऱ्या संगती खातीर झुजारी जावन बदलावण जाली एरिका थंय. म्हण सांगच्याक एक दोन गाडी ताणें दाखल केल्ली म्हाका वाचूंक मेळटात. एक फावटी काय एका कोंकण्यान तुका च्या पिवंक आपोवन व्हेल्लो. थंय फसयलें. तें सांगल्यार बरें तुवें. वय म्हळ्यार म्हजो हांव काश्या 7वी क्लास काश्या शिकतालो. थंय रामदास पै म्हणून
म्हजो क्लासमेट आहलो ताचो बापाय पांडुरंगा पांडुरंग पै पै आनी त्या नंदीगुड्डा सर्कलारूच आतां सकयल बिल्डिंगा जाल्या थंय ताचें हॉटेल आसलें एक काश्टी इतल्यानच आनी एक जानवर कळ्ळें म्हणटा तें जनिवारा जनिवारा ताचो पूत रामदासान म्हाका एक दीस च्या पिवंक या म्हणून हांगा हंपनघट्टा आपोवन येलो आमकां कोणें आपयल्यार वेचन्स हाणें घाले गेलें ऑर्डर केलें खावयलें आनी उठोन सीदो सरलो तूं च्या पिवन ये हांव भायर रावता म्हणून कळ्ळें त्या थंयच्या धनयान म्हाका धरून मारून कितें थिंगी पुण्याक हातांत बुडी आहली ताच्या मारून पूण धमकी दिली ताच्या उपरांत हांवें म्हळें हे रामदास वाटू खंय वयचें न्ही तो रामदास आतां आसा की आसा कोण ना संपर्कांत ना आनी ते हॉटेल आसलें बरें भगता की तुका खंय तें तुवें च्या पियेलें हॉटेल तेंच आसा की आतां आयडियल हंपनघट्टा आयडियल जाला न्ही थंय एक हॉटेल आहलें तेंच मागीर आनी एक घडीत आयकता हांव आमचो रामपण्णा तुका बारी मोग असो म्हूण आयकलां हांवें तेंच सगळो संवसार रामपण्णा म्हूण आसता हय पूण त्या मनशाक नमस्कार करीचे आज पळय हांव कलांगणाक येताना सदां खाण हाडून येता म्हजे बायलेक तें समजोंक समजना ताची गरज ना म्हणटा ती तूं तो व्हडलो मनीस की हांव वितोरीच्या भुरग्यांक काम काडटा हांगा आसल्या कामागारांक काम काडटा सद्दां ही सोय गेली म्हाका रामपण्णान आमकां रामपण्णा म्हूण सांगल्यार खाली एक हांसोंक करचो व्यक्ती जोकर म्हणलें बरी ताचें पिंतूर दिल्लें पळय मागीर आमी समजून काण गेलें हय पूण म्हाका खुशी जाली ह्या बुकांत तुका रामपण्णा संगी लागशिल्लो संपर्क आसलो म्हूण सांगून आयकता तो रामपण्णा कितें करतलो म्हळ्यार बंड्या उदक ना हरीक बाबू काली उदक छे पळय मेळटा की पळयत ना बंड्या उदक म्हज्या ड्रायव्हरा सांगलें हाडीत तो तेंच हॉटेल कंकनाडी रेस्टॉरंट म्हणून आतांय आसा जंक्शनार कंकनाडी जंक्शनार आसा त्या हॉटेलाक राती बीग घालून येताना तुप्पा दोशी एक पार्सल करतालो आनी ताचें घर खंय आतां रामपांगा पोंड म्हूण आसा म्हज्या घरा मुखार शीद वयल्यान गेल्यार वयल्या मार्गान गेल्यार ताच्यात हितला भोंवता आतां बरो बदलला पूण थंय रावतालो तो रामपांगा पोंड वेच्या पयले घरा येवन म्हाका दोसे दिवन वतालो म्हजें ध्यान आमी मागण्याचेर आसताले हांव त्या वेळा म्हजो बापाय लोबा घेवन त्या विशयांत 5,000 आनी पुरो आसलें आमी दिमेर आसले हांव म्हजी दिश्ट मात फाटल्यान ओके दोळ्या तागी म्हणून रामपण्णा केदार तशें ताका हांव राखो रावतालो आनी सद्दां येवन पार्सल दितालो म्हाका तशें रामपण्णा विसरूंक जायना आतां ताच्या नांवार हांव दुसऱ्यांक वयता धर्मार्थ दितलो तुका हय बा हय ताणें तशें मस्त मस्त लोकांक धर्मार्थ वाडला आनी बरें म्हण सांगता एक म्हळ्यार वय एक ताका भुरगीं नातलीं ताची बायल कामाला म्हणून भारी सोबीत बायल मनीस सोबीत म्हळ्यार गोरी वो काळो ब्लॅक एंड व्हायट स्टोरी पूण तो ताणें काँग्रेस पार्टीक मस्त दिलो मस्त मोवाळायचो मनीस मस्त मोडायचो मनीस सकयल हांगा
कसलें म्हणटा ताका जप्पू ना मोगरू जेपीन मगर ते ताका व्हडली आसताली. इंदिरा गांधी गेल्या ताच्या घरा. मस्त लोकांक ताणें वाडलां म्हणलें चरित्र सांगतात. वय वय आनी ताच्या हॉटेलांची स्टायल तशी. व्हडलें पुराय विजय सोडल्यार तो फायन घालतालो. तशें रामपणातावन हांव शिकलां. नाही एक सवाल अरे बाब तुझ्या काणयेच्या मध्ये मग रामपण्णा शांती एक सवाल तुझ्याला विचारूंक जाय तुका लागशिल्लो संपर्क आसल्यावरूय असल्या एका महान व्यक्तीक रामपण्णाक ताका एक जोकर जावन कित्याक केलो या कसो तो एक हें आयलें तें तातूंत कांय म्हळ्यार जाती विशयांतलो कांय हें आसुल्लो गी म्हळ्यार कसलोय एका नमण्याचें दुरुद्देश आसुल्लो गी ना तशें कांय ना जातीचें म्हण न्ही पूण ताका ल्हान करून सोडलो सुकडांनी. तेंच म्हळ्यार ल्हान करूंक म्हळ्यार वेवस्थीत रितीन ताका ल्हान केल्लें बरें बघतात. वय रामपाचे जोक्स म्हणून सांगूंक सुरू केले बुकांनी आयले ते सगळें आयलें असल्या एका महान व्यक्तीक तितलो ल्हान करतलो ताचो फाटलो उद्देश सुरू केल्ल्या मनशांचो कितें आसूंक पुरो म्हणल्यार सांग तुका माहीत आहा की ना तशें कांय ना. पूण म्हाका दिसता सोडल्यार मनीस कोणाय की त्या नमण्यार करून घालता. वो पापासो दिसलो बरें काम करतालो काँग्रेस पार्टीक एकदम सपोर्ट असो हांकां कोणी जाय आसलो आसूंक तेका रामपण्णाक जोकर केलो. पूण मनीस बारी शिदा बारी मोवाळ दुबळ्यातय धाकट्यातय हुस्को आसलो मस्त हुस्को आसलो. तेंचं तुजें चरित्र सांगतना भुरगो एरेक एकदम मुग्ध आसुल्लो मागीर झुजारी जावन बदललो हांवें सुरू केल्लें थंय हांव न्हू वय झुजारी जावन बदलो हांव चिंता तूं ल्हानपणार भुरग्यापणार या तरणाटपणार जाल्लें घडीत तुजेर प्रभाव घालूंक शकलें आसतलें म्हण दिसता म्हाका. वय म्हाका दिसता हर एकल्याच्या जिवितांत तशेंच तुजेच अनुभव तुका शिकयतात तुका मोल्ड करतात तुका तशें हांवूय म्हज्या अनुभवान दुवळीकायंत आनी दुसऱ्या अनुभवांनी मस्त शिकलो. मागीर मतींत सवालां उठोवंक सुरू जालीं धर्मा विशयांत पाद्री विशयांत. पूण एरे बाबा एक मिनट तुका एक हांगा रावयता त्या संगतीक येवच्या की पयलें तूं सेमिनारी गेल्लो म्हणून आमी समजता न्ही. वय सेमिनारी वचोंक म्हळ्यार आतां चिंतया हांव सेमिनारी वताना तुजें थंय असलें भावना म्हळ्यार ती एका नमण्याचें विमर्श करचें धर्म विमर्श करचें तसले संगती तुजे थंय आसले की म्हळ्यार धर्मा भितर आसचें मेळ्ळें या धार्मीक शोशण कितें बरें म्हणटा आमी त्या विशयान तुका माहीत आसली की तें सोमा करया म्हण तूं सेमिनारी गेल्लोय की ना ना हांव गेल्लो सत्यान. म्हाका म्हळ्यार लोकांची सेवा करचें म्हणून एक चिंता आसलें आसलें आनी लोकांची सेवा करूंक बेस्ट कालें म्हळ्यार पाद्री जायचे लोकांची सेवा करची म्हणून. आमच्या घरा कडेन अजुनूय आसा पाद्र्या म्हातारो जाला पाप फादर विल्यम बरकोस म्हणून तो कन्वर्टरां पैकी पयलो पदराप पयलो पाद्र्या वय आनी एकलो कोण EGDS आसलो म्हणून खबर पूण तो सरला. फादर बरकोस रजेर आयिल्ल्या वेळार म्हजो बाब ताका जेवणाक आपयतालो. सो एका रजेर हांवें म्हणलें ताका म्हाकाय पाद्री जावंक जाय भायर सर म्हणलो. तशें हांव भायर सरून गेलो. तो अजमेर DSCC खातीर पाद्री तो मिशनरी. तशें ताच्या वाट भायर सरून गेलो. आतां वताना हांगा कन्नडा मिडियम थंय इंग्लीश मिडियम समजपाक या सो हांवें एक वर्स इंग्लीश शिकाचें पडलें आनी त्या सेमिनरींत मायनर सेमिनरी ह्या मलयाळींची व्हडली बिरें हाडलें आनी ते कोणाय की मर्यादेन जीव सोडनातले.
तशें म्हाका एक चॅलेंज जालें. आमकां शिकयचे बूद म्हळ्यार आमकां इंग्लीश शिकोवंक घालें 1 वर्स. त्या इंग्लीश शिकपांत डेस्क वर्क म्हणून सिरीज ऑफ बुक्स आहले 14 कडना. तातूंत म्हाका त्या काळार 100 गेल्ले शेवणे मार्क्स काडल्यात इंग्लिशान. तशें इंग्लिशान हुशार जालो. 1 वर्स तें शिकोवंक आहलें. सांगाता लॅटीन शिकोवंक आहलें. मागीर आमकां इस्कॉलाक वचूंक आहलें येवच्या वर्सा. तशें 1 वर्स थंय जालें. मागीर 4 वर्सां इस्कॉलान जालीं. थंय हांव हांगा 7वी पास जावन गेल्लो. परतून 7वी क्लास. कित्याक आमच्या स्टँडर्ड आनी तेंच्या स्टँडर्ड व्यत्यास आसा. तशें 7वी क्लासींत बसयलो म्हाका. पास जालो. 7वी 8वी 9वी आनी 10वी तरी ती SSLC न्ही. 11वी SSLC न्ही. तशें 10वी जाताना हांगा भितर बदल्लो. त्या वेळार इंडो चायना वॉर जातालें 61. तें पळोवन हांव इतलो प्रेरीत जालो. सेमिनरी भितर सांगून वतलो हांव मिलिटरी जॉयन जाता म्हणून. तें रेक्टरा कडलें वरोंक सोनी मिलिटरी जॉयन जाता म्हणटा. देखून एक फावटी रजर आयिल्ल्या वेळार ताणें एक पत्र बरयलें. तूं सगळ्यांत हुशार आसाय. त्या मदें फादर सेड्रीक म्हणून एकलो पाद्री आहलो आमच्या इस्कॉलान. इस्कॉल सेंट एन्सल्म्स स्कूल. तातूंत फादर सेड्रीक आहलो गोंयकार. ताणें म्हजें टॅलंट पळोवन नाझरुद्दीन शाह वाडटूक म्हाका एक्टिंगाक घालें. नाटकाक. नाझरुद्दीन शाह त्याच इस्कॉलान शिकतालो. एक्टिंगाक घालें. तें पळोवन म्हज्या आमच्या रेक्टराक ताप आयल्या बरें जालां. सेमिनरीस्ट वचून एक्ट करतात गे म्हणून. मागीर ताणें म्हाका पत्र बरयलें रजर आयिल्ल्या वेळार. तुका देवपण आसा म्हणून हांव पातयेना. तुज्या नडत्यान आनी पुरा दुसऱ्यान दिसता. देखून तुवें येनातलें बरें म्हणून. हें कशें जालें. रोगी बयसिद्दो हालू वैद्यन कोट्टदो हालू जालें. हांव संतोशान नासलो. पूण म्हज्या बापायक आनी आवयक बारी बेजाराय भोगली. एकलो गेल्लो सेमिनरीक आतां फाटीं आयला आनी वचना म्हणटा म्हणून. त्या काळार तो गंभीर विशय. वय. तशें तांकां बेजाराय भोगली. पूण म्हाका संतोश जालो. ताच्या उपरांत तूं शिकापाक कोडयाळान मुखार सरली. वय कोडयाळान मुखार शिरलें. पूण म्हाज्या बापायक देर पावना. कित्याक म्हळ्यार बापायक 10 भुरगीं. हांव 7वो. ताका देर पावना. ताणें म्हाका एका कमर्शियल इन्स्टिट्यूटांत त्या वेळार अकावंट शिकोवचे इन्स्टिट्यूट्स आहले तातूंत गेलो शिकूंक. पूण म्हाका खंय इंट्रस्ट आसा तातूंत. गेलो ताणें धाडल्याक. पूण हांवें मनूच दिवना. मागीर 1 वर्स तशें पाड करून मागीर बापायक कळ्ळें हेच्या वरी थंय जावचें ना. मागीर सेंट अलोयशियस हायस्कुलांत 10वी क्लास परतून. म्हणजे 2 वर्सां तशी पाड जालें. 10वी क्लास तातूंत सरवालो. म्हज्या इंग्लिशाक लागून मुसण सरेंडर म्हाका. हांगा बरो ग्रेस्तांचे भुरगे आहले. ते इंग्लीश उलयताले पूण तांचें इंग्लीश तशें तांच्या मदें हांव वयर पडलो.
10वी क्लास जाली म्हजी. मागीर PUC करचें म्हणून हांवें हट धरलें. बापाय तांकां नाम नालो, पूण तरी म्हाका दिसता त्या वेळार कोण फादर डिमेलो म्हणून एक पाद्री आहलो हांगा वर्कशॉपान. ताणें म्हज्या बापायक म्हळें इल्लेशें हांव कुमो करतां, धाड ताका कॉलेजीक म्हणून. तशें कॉलेज सरवलो. तशें कॉलेज PUC फर्स्ट इयर सेकंड इयर, मागीर BCom फर्स्ट इयर सेकंड इयर थर्ड इयर. सो 5 वर्सां कॉलेजीची जाली. पूण सर्टिफिकेट हाडूं नाय. ना सर्टिफिकेट हाडून ताका काय कारण आसा. कॉलेज करता करता म्हज्या मनांत हे एग्जामिनेशन सिस्टम समाना. आमतू खाली आमकां आमची मेमरी पावर मात्र टेस्ट करतात शिवाय एक तूं वाच आनी ओंकले मात्र लेखा. तुजी बुदवंतकाय टेस्ट जायना, हें बरो व्यर्थ म्हणून हांवें ठरयलें. हें तुवें सरोवणें एक 60 वर्सां पयलें चिंतलां बाबने. पळय तेंचो उतर आतां सांगतात. आतां शिक्षण तज्ञ आयल्या वर्सा गेल्ल्या एक 10-15 वर्सां इशीन जावन ह्या विशयान मस्त चर्चा चलता. शिक्षण तज्ञ युनिवर्सिटींत आशिल्ले या व्हडले व्हडले शिकपाक संबंदीत व्यक्ती कितें आसात पळय, तुवें सांगिल्लें उतर आतां सांगतात. तुवें 60 वर्सां पयलें चिंतलां हें. आनी हांव उपराटलो म्हळ्यार इंडिविज्युअली म्हाका कोणी सांगाती मेळूं ना. म्हजे इश्ट आसले एक 6-7 जण, एक आमचे बायक गँग आसले आनी ते बायक गँगान मस्त कामां केल्यांत. बल्लाल मोटर्स म्हणून एक एपिसोड जाल्लो. हां वय तें तातूंत म्हजे बायक गँग प्रमुख कळ्ळें न्ही. तें विवर दी बाब पयसा. वय म्हळ्यार बल्लाल मोटर्साचे बस खंयच्याक एका कारणाक आमच्या एलोशियस कॉलेजीच्या खंयच्या स्टुडंटाक विद्यार्थीक लागली काली रावयचें म्हूण जालें. सो आमी बस रावयलें आनी वयर तावन लोटून गेलें न्यूट्रल करून. बस ते वचून खणये पडलें. व्हडलो गलाटो जालो. गलाटो कितें जालो म्हळ्यार सांगली ना म्हणून एकलो SP आहलो. हां तो कोडयेळ SP कितें जाला. वय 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 ताणें आमकां आपोवन पुरो समाधान करचें प्रयत्न केले, पूण आमी खंय आतां आसा तो सांगलेन आसा. मस्त प्राय जाल्या. मस्त प्राय जावन आतां उतर प्राय पावला. फाटल्या दिसांनी हांवें खंय तसो ताणें चलोवन वयसो फोटो व्हिडियो पळयलो. मस्त प्राय जाला ताका आसा. पूण वय वय आमच्या काळार तो SP आहलो, नोच अपॉयंट जाल्लो. ताणें समाधान करूंक मस्त प्रयत्न केले, पूण आमी खंय समाधान जावचें. आनी आमच्या मदें थोडे इल्लेशे पेटिस्ट हरामी जाल्ले आनी ते आयकूंकच नाच. एरी बाबा पेट्ट करचें इंट्रस्ट आहलें तयार आसलो कडाकी, पूण हांवें तशें अवकाश मेळोना. अवकाश मेळूं ना. तशें त्या गलाट्यांत आमचें सायकल गँग वयर पडलें म्हळ्यार नवाडतीक जालें. बाईक गँग सायकल गँग सायकल गँग त्या वेळा बाईक आना सायकल. वय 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 सम सायकल गँग. पूण तुजी एक फेल्यूर लव स्टोरी आसा. सत कितें फाटी सत कितें म्हळ्यार आमी ल्हान आसतना आमकां खेळूंक कांय ना, फाटल्यान गादे आहले. न्ही एक मिनीट बरी आतां ती लव स्टोरी पयलींची चॉयस बाय गुत्ता गी